थँक्यू तुमकां सगळ्यांक जमा जाल्ल्या आमचे रिपोर्टर भावा भयणांक. आयज म्हाका दिसता म्हाज्या लायफान फर्स्ट टायम म्हाजो प्रेस हांव दिता आयज. इतले मिडिया म्हाज्या फुडल्यान आसा. हांव खरेंच मातसो कन्फ्यूज आहा कित्याक आमी येदे व्हडले पॉलिटिशियन न्हू, बट आमी ह्या फावटी जस्ट ट्राय दिला हांवें ह्या झेडपी इलेक्शनाक. वेल सांगचें म्हळ्यार म्हाजें नांव महेश गोवेकर. हांव गुडेम स्थायीक. हांव पयलीं एक मार्ना पंचायतीन मेंबर आसलो, डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां. आनी जशें आतां मागीर ह्या टायमाक ते लेडीज वॉर्ड जालो, ओबीसी जालो, म्हाजी मम्मी उबी केली हांवें, ती आतां डेप्युटी सरपंच म्हणून आसा. सांगचें म्हणल्यार मुद्दे आयज हो बायट दिवपाक म्हणजे म्हाका उमेद भोगता तुमकां सांगपाक की हांव हें कॉन्टेस्ट करता इलेक्शन झेडपी. तेजें रिजन म्हणजे की म्हाज्या बरोबर मेन म्हणजे म्हाका देवाचो आशिर्वाद आसा, लोकांचे ब्लेसिंग आहा, आनी तशेंच म्हाज्या पंचायतीचो म्हाका बरो सपोर्ट आसा. तर हांवें म्हटलें हांव एक स्टेप मातसो आतां फुडें वयतलो. जे इतले समाजकार्य केल्ले, जे पयलीं केल्ले पंचायतीन केल्ले, पंचायत नासतना केल्ले हांवें, आनी ह्या प्लॅटफॉर्मार रावन हांवें खुबशीं कामां केल्ले पंचायत लेवलार. सो आतां म्हाका प्रोत्साहन दिवपी म्हणजे म्हाजी पंचायत मेन म्हणजे. आनी तशेंच लोकांनी म्हाजें काम पयलें इतल्या वर्सांनी, आनी तोच सपोर्ट हांवें पयलो. ज्या दिसा आमकां एका ठिकाणी आपयले स्क्रुटनीक, तेन्ना कळोन चुकलें की म्हाका म्हाज्या वांगडा सगळ्योच म्हाज्यो पंचायती आसा, ज्यो म्हाका 4 पंचायती लागता: शिवलीम, मार्ना, ओशेल, सोडयेम आनी कामुर्लीम. तेन्ना पयलो की लोक म्हाका इतलो सपोर्ट म्हणजे खंय तरी लोकांनी म्हाका एक्सेप्ट केला, म्हाजें कार्य एक्सेप्ट केलें आहा. तर म्हटलें हो एक संदी येयल्ली आसा म्हाका, एक स्टेप म्हाका फुडें वचोन. पयलीं म्हाज्या गांवा पुरतीच हांव कामां करतालो. गुडेम पंचायत, जसो हांव गुडेम पंचायत वॉर्ड मेंबर आशिल्लो, तितले पुरतेंच कार्य केल्लें हांवें. सो आतां म्हाका एक संदी मेळ्ळा ह्या 4 गांवांत आनी म्हाका कामां करपाक, आनी हांव ती संदी केन्ना सोडचो ना. जशें तुमकां सांगलां की म्हाज्या वांगडा म्हाजे लोक आसा, जशी म्हाजी पंचायत आसा, तशें म्हाज्या वांगडा आमचे जे MLA आसा, जे सिटींग MLA डिलेला लोबो आसा, तशें पयलीं माजी आमचे मंत्री आसा, MLA आसा, तशेंच काही आमचे गोंयच्या राज्याचे मंत्री म्हाजे बरे फ्रेंड आसा. तर हे झेडपीच्या प्लॅटफॉर्मान म्हाका दिसता की हांवें कित्याक ती संदी घेवपाची न्हू, आनी जे म्हाजे सोर्स रिसोर्सीस, जे म्हाजे बरे मागपी आहा, तेंचो आदार घेवन, तेंचो हात धरून हांव मातसो आनी फुडें सरोन आमच्या गांवाची आनी उदरगत करपाची म्हाका खरेंच इच्छा आसा, आनी हांव ती करून दाखयतलो. जर देवाचे कृपेन जर येदा हांव इलेक्ट जालो आनी जातलो म्हाका आशा, कित्याक म्हाका तसो सपोर्ट आसा लोकांचो, तर हांव लोकांक केन्ना डिसअपॉयंट करचो ना, निराश करचो ना. आनी हांवें एक्झाम्पल म्हाज्या स्वताच्या गांवाचें दिल्लें आसा तुमकां, आनी म्हाका तर दिसता की म्हाज्या गांवांत असो म्हाजे कोण निराश असो ना म्हाज्या कामा बद्दल. तसोच हांव एक्सपेक्ट करता, अपेक्षा करता की हे 4 गांव जे म्हाका म्हणटा तुमकां, कामुर्ली, मार्ना, ओशेल, सोडयेम, तेंकां हांव तितल्याच पुरती वावुरतलो जितलो म्हाज्या गांवांत वावुरलेलो. तेजे हांव सुबेज वावुरतलो. कारण कितें, झेडपी म्हणजे व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी ती. काही लोकांक दिसता लायक झेडपीचें कितें काम. हांवें मातशी ती स्टडी केल्ली कळ्ळें न्ही. पयलीं पळयतालो की झेडपी तितल्याच पुरती मर्यादेन काम जातालें, बट तितून कोणाची हितून चूक ना, या कोण हांव अशें म्हणूं शकना की हेजे पयलींचे जे आसले, जे झेडपी आशिल्ले, की तेंच्यांनी आपले लेवल जितले तांकां संदी मेळ्ळा तितलें काम केलें. बट म्हाका हेज्या फुडें एक स्टेप फुडें वचूंक जाय. जे हांवें एक्च्युअल स्टडी केलें झेडपी प्लॅटफॉर्मार कितें काम करूं शकता न्हू, इट इज एज गुड एज जी आमची जी MLA जी आयज कामां करता, काही पुरती तितलें आमी काम करूं शकतात. म्हणून ह्या हो जी संदी येयल्ली आसा पळय झेडपीची इलेक्शनाची, तेका हांव कॉन्टेस्ट करता हेंच कारण की म्हाका ही संदी येयल्या की हांव आनीक सोशल बरी कामां करपाक. आनी आमकां फायनली कितें म्हाज्या दृश्टीन, हांव म्हाका केन्ना पॉलिटिशियन म्हणटा, बट फॉर मी पॉलिटिक्स इज अ सोशल सर्वीस, इट्स अ सोशल वर्क, इट्स अ प्युअर सोशल वर्क. आनी म्हाका करपाक खरीच उमेद आहा ती. तशेंच हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता, जसो हांव म्हाज्या फुडें सरलेलो आसा, लोकांनी म्हाका प्रोत्साहन दिला, फुडें काडलेलो आसा, तसोच म्हाका ह्या इलेक्शनाक जे 20 तारखेर जावपाचें आसा, म्हाका सपोर्ट दिवचो. आनी जें हांवें कमिटमेंट केलां लोकांक, हेच्या पयलीं केल्लें कमिटमेंट, आनी जशें तुमकां सांगता की झेडपीन काहीशी गोश्टी आहा ज्यो आमी अजून शिवोले परते हाडूं ना त्यो. जशें म्हणचे लायक जशें आमकां इन हेल्थ डिपार्टमेंट म्हण, या एग्रीकल्चर सेक्टरान म्हण, अशे खुबशे डिपार्टमेंट आसा जे आमकां एक्च्युअली हाडपाक इंट्रोड्यूस करपाची गरज आसा. तर हांव ती संदी ही घेवंक सोदता ह्या झेडपीच्या मार्फत, हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करून. आनी हांव चिंतता की म्हाका लोकांनी सपोर्ट दिलो,
आनी म्हाका ते मॅजॉरिटी वोटान मॅक्झिमम वोटान निवडून दितले. हांव खरे उपकार मागता आमच्या पंचायतीचे, जे हांवें सुरवात केलें म्हजें करियर हें पॉलिटिकली, आनी म्हाका तेंचे इतलो प्रोत्साहन दिलो, म्हाका इतलो तेंचे पुश दिल्लो आसा. महेश तूं एक स्टेप फुडें सर, आमी आहा तुज्या वांगडा. हें उतर म्हणपाक तेंचे म्हाजें कार्य पळयलें म्हणून तें उतर तें तोंडान सुटलेलें न्ही. नाल्यार ही संदी म्हाका केन्ना येवची नासली. आनी हांव केन्ना हें झेडपीचें केन्नाच विचार येवचे नासले तकलेन. जेन्ना हांवें 4 लोकांक डिस्कस केलें, जशें 4 पंचायतीन, तेन्ना म्हाका कळोन चुकलें की खरेंच बाबा हे लोक म्हाजे वांगडा आसा. हे लोक आसा, हे लोकांनी म्हाजें खरें कार्य पळयलें आसा. आनी हांव खरेंच उपकार तेंचे देव बरें करूं म्हणटा की तेणें खूब सपोर्ट केला. म्हाका डिलाला मॅडमानूय खूब सपोर्ट केल्लो आसा. ती म्हाका म्हणजे सांगचें म्हणजे तिजो मेन हात आसा. हे म्हाका स्ट्रेंथ दिला पळय, ते म्हाका पंचायत कडसून येयला, तशें आमच्या मॅडम कडसून येयला, तशें लोकां कडसून येयला की म्हाका खरेंच लोकांनी एक्सेप्ट केला म्हाका. हांव तें देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव अशीच उमेद करता मॅडमी कडसून, आमच्या प्रेझेंट हे एक्स जे कोण पॉलिटिशियन आसा, की आमकां फुडें काडचे, आमकां आमचे हात धरचे आनी आमकां हे कार्य जे आमी चिंतलां करपाक गांवा पुरती, गांवाच्या भायर पुरती, आमकां तेंचे सदांच हेल्प आसचो म्हणून. आनी आमी तेंच्या वांगडा आसतले. आनीक सांगचें म्हणल्यार काही लोक म्हणटा तूं खंयच्या पार्टेक या वेदर इंडिपेंडंट, पण जेन्ना हांव फुडें सरलेलो न्हू, हांव एकूच तकलेन धरून चललों की फॉर मी इट्स अ सोशल सर्वीस. इरिस्पेक्ट टू तूं पार्टीन राव या ना पार्टीन, सोशल सर्वीस करूंक जाय. त्या प्लॅटफॉर्म वचून केन्नाय करूं शकता. आनी येदा कदाचित म्हाका टिकेट दिली सुद्दां जाल्यार हांव ती एक म्हणटा न्हू उमेदीन हांव एक्सेप्ट करतलो. कित्याक जेन्ना तूं पार्टीच्या तर्फे इलेक्शन करता न्ही, तो एक व्हडलो स्टँड मेळटा, तो व्हडलो प्लॅटफॉर्म तो. आनी त्या प्लॅटफॉर्म रावन जर हांव काम करता जाल्यार म्हाका दिसता म्हाजी खुबशी हांव सुरळीत जातली. कित्याक फायनली कशें आहा, जशें रुलिंगान आसा तेंचोच म्हाका हात धरचो पडटलो. आनी तेंच्या कार्याक आमी सगळेच पळयता. गोवा पुरती न्हू, आमचे आख्खी इंडिया भर पळयता की तेंचें कशें डेव्हलपमेंट आसा. जशें आमचे मोदी एक लिव्हिंग एक्झाम्पल आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मोदी, तो पयशे आमचो लायक गायडींग स्टार तो. फॉर पॉलिटिशियन इट शूड बी लायक अ गायडींग स्टार. कित्याक जी तेणी उदाहरणां सेट केल्ली आहा तेच्या मार्गदर्शन आमी जर काम करीत तर म्हाका दिसना आमी खंयच फाटीं उरतले. ते आमचो एक्चुअली प्रोत्साहन दिवपी आमकां तोच आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो मोदी आहा. आनी तेका लागून जर हांव एक इच्छुता की हांव पॉलिटिकली आनीक मातसो फुडें सरून कांयशी खुबशीं कामां करून लोकांक हांव खरेंच खूश करूंक ट्राय करतलो. आनी हांव तुमकां तुमचे कडेन मागता, तुमी मिडिया भावां कडेन मागता, तुमचो म्हाका असोच प्रतिसाद आसचो, असोच म्हाका सपोर्ट आसचो. आनी लोकां कडेन अशेंच हांव रिक्वेस्ट करता, इच्छिता की बाबा ते म्हाका पयलीं आसले म्हाजे वांगडा, ह्या फुडें म्हाजे वांगडा रावचें म्हणून. आनी जे म्हाजे कमिटमेंट आसा ते हांव 100% ट्राय करतलो फुलफील करपाक. आनी हांव म्हाजे पंचायती मागता, जे म्हणजे 4 पंचायत लागता म्हाका त्यो, जे म्हाजे वांगडा पयलीं आशिल्ले ते ह्या फुडें म्हाजे वांगडा रावचे म्हणून. आनी तेंची जी प्रॉब्लम आहा, जी तेंची कार्य आसा ती आमचे कडेन पावोवची आनी आमी ती ट्राय करतले फुलफील करपाक. महेश बाब, जेन्ना कोणी इलेक्शनान भितून उतरता तेन्ना पक्ष हो खूब गरजेचो आसता. हय. अशा वेळार तुमी नेमके पक्षा मार्फत रावतले की इंडिपेंडंट वैयक्तीक पळय, पक्षाक रावपाची सगळ्यांची उमेद आसता. पक्षान रावपाची सगळ्यांक उमेद आसता. कित्याक जेन्ना पक्षान रावता आनी इलेक्शन तूं कॉन्टेस्ट करता, जशें तुमकां ते 50% स्टँड तुका हेजो व्हडलो मेळटा की पक्षाक निवडून हाडणारे लोकूच आमीच ते. सो हेजो अर्थ कितें, हांव म्हणना की अमकेच पक्ष स्पेसिफीक उलयना तुका, खंयचे पक्ष जावं ते. जर पक्षाची तिकेट जर म्हाका मेळटा, जर म्हाका दिवंक सोदता, तर म्हाजें कार्य पळोवनूच दितले ते. म्हाजें पयलींचें कार्य ते पळयतले ते. अशें न्हू की हांव आतांच फुडें सरला झेडपी म्हणून. आनी म्हाका खात्री आसा तेंचेर म्हाजें कार्य पयलां आसतलें. खंयचे पक्ष आसूं ते, जर म्हाका ती संदी मेळ्ळी, तर म्हाका संदी मेळ्ळी पक्षान रावपाची, हांव ती सारकी खोशयेन एक्सेप्ट करतलो. हांव अशें चिंततलो की म्हाका जर पक्षान आयज तिकेट दिता म्हाका, म्हणजे खंय तरी पक्षान म्हाजें कार्य पळयल्लें आसा, तेंच्यान म्हाका सर्वे केल्लो आसतलो, तेंच्यान म्हाजो रेकॉर्ड पळयलो आसतलो, हे प्रेझेंट पास्ट कितें आसा तो. आनी तेन्ना पक्षान ठरयतले की ह्या कॅन्डिडेट तिकेट दिवची की ना दिवची. तुवें खंयच्या पार्टीक एप्रोच केला किंवा खंयच्या पार्टीन तुका एप्रोच बीन केला? सद्या म्हाका आमची जी डिलाला मॅडम आमची MLA आसा तिणी म्हाका प्रपोज केल्लो आसा BJP की दिस टायम ही तिकेट महेशाक दिवची म्हणून. सो हांव तिका खरेंच उपकार मागता की तिणी खंय तरी म्हाजें कार्य पळयलां आसतलें, या तिका खंय तरी कॉन्फिडन्स म्हाज्या बद्दल आसतलो, या तिका कोणी 4 पंचायतीन म्हाजें कितें सांगलां आसतलें, म्हाजें कार्य पळयलां आसतलें.
म्हणून ते नाव प्रपोज करपाक ते खंय तरी माझे सगळे कार्य पळोवनूच प्रपोज केला आसतलें. ऑलमोस्ट तुम्ही बीजेपीच्या सहकार्यान ही निवडणूक झडपीची लढोवपाक तयार आसा. सांगचें म्हटल्यार पळय, जेन्ना हांवें डिक्लेअर केल्लें की हांव कॉन्टेस्ट करता म्हणून, तेन्ना तर हांवें खंयच्या पार्टीचें सांगूंक नाशिल्लें कळ्ळें. बट येस, तुमकां जशें सांगलें की फॉर मी इट इज अ सोशल सर्वीस. इट्स अ सोशल सर्वीस, प्युअरली सोशल. बट हांवें केन्ना चिंतून की हांव खंयच्या पार्टीन. आमी सदांच पळय, आतां सद्या आमी हेच्या पयलीं जशें आमची डिलाल मॅडम तिच्या वांगडा आमी रावन काम केल्लें आसा. तिका खुबशे तिणी आमकां सपोर्ट केला, आमी तिका सपोर्ट केला. म्हणून तर ते डिलाल मॅडम आमकां एक प्रपोज केल्लें आसा, ह्या पक्षान रावन तूं इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर म्हणून. येदा कदाचित म्हाका जर ती संदी मेळ्ळी ती हांव संदी अवश्य एक्सेप्ट करतलो. महेश बाब, एक महत्वाचो प्रश्न. हय. तुम्ही म्हणतात की डेलायला लागून तुमकां प्रपोज केला. दुसऱ्या वाटेन पळयलें जाल्यार सध्या सनिशा हय. एक्टींग आसा हय. आणि ती जे माजी मंत्री आसा हय. आणि आयज जे महामंडळाचे अध्यक्ष आसात हय. दयानंद मार्लेकर, त्यांचे समर्थन ती आसा आणि दोन्ही आता तुम्ही बीजेपीचे आसात. तुम्ही आणि ते शिवोलीचे सध्या प्रतिनिधित्व केलेले आसा आणि हय. शिवोली गावचे आसात. हय. आणि अशा परिस्थितीत तुम्ही काहीतरी मांद्रेकरांकडे बी उलयल्यात किंवा कॉन्टॅक्ट केले. हांव एक गोष्ट तुमकां सांगूंक सोदतां. सनिशा मॅडमीन खरेंच बरें कार्य केल्लें, जें आमी पळयल्लें आसा. तिचे 2 टर्म जाल्ले आसा. तिचें कार्य पळोवन जेन्ना मांद्रेकर भाई आमचो शिवोली मतदारसंघाचो मिनिस्टर आशिल्लो, MLA आशिल्लो, तिने तिचें कार्य पळोवन तिका प्रपोज केला. कारण येस, तिने तिच्या अंडर तिच्या नेतृत्वा सकयल काम केलां. सो साहजीक तिने काम पळोवनूच ताका ती प्रपोज केला. जशें हांवें डिललाच्या नेतृत्वा सकयल काम केलां, सो डिललान म्हाजी पळयल्या कितें क्वॉलिटीज आहा, म्हाजी काम करपाची पद्दत पळयल्या. सो तिच्या नजरेन प्रॉब्ली अशें दिसता की हांव एक बरो कॅन्डिडेट आसा. तशेंच मांद्रेकर भाईच्या नजरेन ती आमची सनिशा मॅडम बरी आसा. आतां हें फायनली डिसायड करपी कोण? आमी आमचेर काम केल्लें. फायनल डिसिजन घेवपी पार्टीत घेतली. कोणाचें कार्य कितले पर्यंत बरें आसा, कोण ह्या फुडें करूं शकता कार्य बरें. महेश बाब, तुम्ही आता पक्षाचे उलयता. बीजेपीचो सिटींग MLA हांगा आसा, त्याच बरोबर काँग्रेस हांगा कार्यरत आसा, RG हांगा कार्यरत आसा, गोवा फॉरवर्ड फिल्डान आसा. सो अशा वेळार सनिशा सिटींग झडपी आसा. अशा वेळार प्रतिस्पर्धी म्हणून तुम्ही कोणाकडे पळयता? पळय, सगळ्या पार्टीचो आपापलो ओन एजेंडा आसा. बीजेपीचो ओन एजेंडा आसा, काँग्रेसचो ओन एजेंडा आसा, जशें RGचे आसा. सगळ्यांचो एक मुद्दे आसा, एक एजेंडा आसा. काही गोष्टी म्हाका बीजेपी एजेंडा लायक जातात, काही लोकांक आसतलो काँग्रेसचो एजेंडा, काही लोकांक आसतलो RGचो एजेंडा. आनी सगळे आपापले एक म्हणटा ना जशे पद्दतीन आपले काम करतात. बट तुम्ही ओवरऑल पिक्चर पळयशात, एक सिंगल मुद्दे घेवन काय देश फुडें सरना, गांव फुडें सरना, असे कितलेच मुद्दे आसा. हांव खंयच्या पार्टीक म्हणना की तेंचे मुद्दे सगळ्यांचे मुद्दे बरे आसा. बट ओवरऑल तुम्ही पळयशी आमकां इन जनरल म्हणशी जाल्यार आमकां सगळेच ते जे मुद्दे सगळ्या पार्टीच्या ते खंय तरी एका टेबलार एक पेजीर आमकां काम करूंक जाय. आनी म्हाका तर दिसता की बीजेपी खरें काम कार्य बरें करता. आणि खंयच्या पार्टीन तुका अप्रोच केला बाय चान्स? ना, सध्या पर्यंत म्हाका खंयच्या पार्टीन अप्रोच करूना. आनी ना हांवें तांकां अप्रोच करूना. ओनली बीजेपी इज द ओनली पॉसिबिलिटी फॉर यू. या ते आमी कितें डिलाला मॅडमान सारखे ओपनली बरो सपोर्ट केला, तिका निवडून हाडली आसा. निवडून हाडपाचें कारण कितें, फायनली आमकां डेव्हलपमेंटूच जावं. आमकां आमची बेजीक नेसेसिटी कितें, लायट, उदक आनी ते बेजीक आनी ते मॅडमीन तर पयशे तुमी तिच्या टेन्युअरान खुबशी कामां केल्या कळ्ळो. आनी आमी तिका तशेंच वावुरले आसा. सो ती आमकां एक संदी दिवंक सोदता की महेश तूं फुडें सरचो, आमचे पार्टी थ्रू येवचो, ह्या प्लॅटफॉर्म रावचो आनी कार्य तूं आनी आमचे फुडें व्हरचें. जर तिचे हांव एज अ एसोसिएट या तिजो कॉर्डिनेटर म्हणून काम करीत, तितलें तिचें काम कळून येतलें. कित्याक आमी तें काम डिस्ट्रीब्यूट करूंक शकता, कित्याक तितलें आमचें कॉर्डिनेशन आसा. शिवोली मतदारसंघांतून लोकांनी तुका कित्याक मतां मारची, कित्याक दिसता? पळय, म्हाका मारची हें हांव तेंच सांगता की म्हाका वोट मारपाचें काय ना मारपाचें हे लोकांनी ऑलरेडी निश्चय केला आसतलो. कित्याक हांव म्हणटलो हांव आय एम द बेस्ट कॅन्डिडेट, तशें सगळेच म्हणटले. बट ओवरऑल पयशी लोक तुका आतां म्हणटा न्ही की सगळेच स्मार्ट वोटर आसा. आमी कितलेय तांकां सांगू कळ्ळें न्ही. बट फायनली तुजे जे फॅक्टर आसा सगळे काउंट करता. जशें तूं लास्ट कितल्या वर्सांचे सोशल एक्टिविटी इनवॉल्ड आसा, कितलो तूं खंयच्या सोशल कार्यान आसा, कितले लोकां पर्यंत पावल्लो आसा तूं, हे कितले तुवें ह्या डेव्हलपमेंटाक तुजो हातभार लागलो आसा, हे सगळे कन्सिडर करून लोक वोट करतले. हांव तर म्हणू शकता की हांवें तर केला. आतां कितले पर्यंत केला लोक फायनली 20 तारखेर डिसायड करतले.
की वेदर म्हाका खरें वोट करूंक जाय की ना करूंक जाय. बट हांव अपेक्षा करता लोकांक म्हाजे पयले आसा म्हणून तर म्हाजे 4 पंचायती खामे कशे उबे रावल्ले आसा. आनी हे तर एक्झाम्पल हांव सांगूंक शकता. द रिजन म्हाजे 4 पंचायती उबे आहा कित्याक म्हाजें कार्य पळोवन उबे आहा. नॉट एज अ महेश म्हणून कित्याक हांवें कार्य केलां तशें. आनी आमी समाजान पयलीं हे गेला म्हाका दिसता 15 वर्सांनी इनवॉल्ड आहा. प्रायर टू पंचायत इनवॉल्ड जावचे पयले पासून हांव सोशल कार्यान आसा. मागीर हांव पंचायतीन गेला आनी आतां एक स्टेप फुडें सरूंक सोदता. हेच रिजन. आयची परिस्थिती आनी आयच्यो घडामोडी पळयल्यो जाल्यार इलेक्शनाक पयसो खंय इम्पॉर्टंट आसा अशें म्हाका दिसता. पळय इलेक्शन पयसो आसलो जर पयशाकार आयज जे आमचे तूं म्हणला तूं तशें पयशाचें म्हणजे उलयशन जाल्यार अशे कितलेच वेगळे लोक आसा आमचे इंडियेन जे कडेन अफाट पयसो पडला ते फाल्यां म्हणटा पूण पयशे दिवन इलेक्ट कित्याक जावचे ना. बट हे जायना न्ही. अशें खुबशे उदाहरण तुवें पयले आसतले जे एक्च्युअली वेल फायनान्शियल सेटल आसले मनीस केन्ना इलेक्ट जावना. रिजन बिकॉज लोकांक पयशेच नाका. लोकांक तुजें कार्य जाय. लोकांक तूं कितलो मेरेन पावता तो जावं. लोकांचे बऱ्या वायटाक तूं कितलो बरें उबो आसा लोक ते पळयता. मनी इज ऑल्सो वन ऑफ द फॅक्टर. हांव ना म्हणिना. बट त्याच्याकूय म्हाका दिसता फॅक्टर तुजे सोशल एक्टिविटीज आनी तूं कितलो इंटरेक्शन करता लोकां कडेन आनी कितलो इनवॉल्ड आसा पर्सन लोकां कडेन ते हांव बिलीव करता द मेजर फॅक्टर तेन्ना पयशे. माझा एक प्रश्न वेगळा आसा की फाटली 10-15 वर्सां तुम्ही ऍक्टिव्ह राजकारण आसा. तुमचेर एक असो आरोप जाता की तुम्ही फिल्डार खूप कमी दिसता. ह्या आरोपाक तुम्ही कशें उत्तर दिता? हो बरो प्रश्न जो. जर हांव फिल्डार दिसना न्ही बट अशें खंयचेच कार्यान दवरूंक ना आयज पासून. जशें तुम्हाला हांव पंचायतीन आसा एज अ मेंबर म्हणून जर हांव तुमकां फिल्डार केन्ना दिसोना. पळय कशें आहा फिल्डार रावलोच म्हणून कामां येना. तूं केन्ना म्हणूंक शकता जर एक तुका कसलो असायनमेंट दिलो आनी तूं तो कंप्लीट करिना जर म्हणूंक शकता तूं फिल्डार ना प्लस तुवें कामूय पेंडिंग. बट वेरेज म्हाजे जे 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 कामां आसा जे हांव गांवा पुरती उलयता पळय ते हांवें सदांच कंप्लीट केला. म्हाजी उदाहरणां तुका दितले गांवांत म्हणून तर 4 पंचायती म्हाजे विश्वास आसा. जर हांव फिल्डार नासलो जाल्यार म्हाजे 4 पंचायती म्हाजे उबे नाशिल्ले. येस थँक्यू. जर तुमकां तिकीट जर फाल्यां मेळूंक ना खंयचे पार्टी तर तुमी इंडिपेंडंट म्हणून कॉन्टेस्ट करतले? जर मेळोंक ना जाल्यार मॅडम इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करतलो. आनी हांव सदांच जे रुलींग आहा गव्हर्मेंट हांव तेंच्या वांगडा सदांच आसतलो तेंच्या बरोबर. कित्याक फायनली आमकां डेव्हलपमेंटूच जावं आनी डेव्हलपमेंट लोक तेच दिवंक शकता जे रुलींग आसा. ते केन्ना तिकेट तू आता म्हटलें न्हू रावतलोच तू. हय. निवडून आल्या परत रावतलो तू. बरोबर. निवडून येयल्यार हांव डेव्हलप जी हा. रुलींगेन आसा द रिजन कित्याक रावंक जाय ते म्हणटा यू कॅनॉट गो अगेन्स्ट द टायड. कित्याक तूं अगेन्स्ट द टायड तूं बुडपाचे चान्सीस खूब आसा. म्हणून आमकां जाय कितें फायनली जे रुलींगेन आसा जे डेव्हलपमेंट आमकां दिसता दोळ्यांनी आमी ते डिनाय करूंक शकना. शुवर तुका बीजेपी तिकेट मेळटली कन्फर्म आसा? हांव अपेक्षा करता आनी म्हाका खात्री आसा जर म्हाजें खरें तेणें कार्य पळयलां जर ते म्हाका तेंच्यांनी म्हणटा न्हू आय डोंट आस्क बट आय डिजर्व. कित्याक हांवें काम इतलें केलां आनी हांव हें तेंचें आनी हांव तेंच्या बरोबर रावनूच हें हांव आनीक तांकां प्रूफ करतलो की हांव कितलें बरें काम करूंक शकता तें. येस थँक्यू.